तांणी हाडून रस्त्याच्या सायडीक भरपूर झाडां रोयल्यात आनी कोट्यांनी रुपया खर्च केला आनी पावस कमी पडिल्ल्यान आतां ही झाडां मरपाकूच लागल्या। हांव आसा माशा आनीक हायवेच्या सायडीन आनी तुमी पळोवंक शकता हे रूख पयर झाड रोयला सरकारान आनी हे झाड रोयला की फाल्यां मोठे रूख जातले। ते रूख जावन हांगासर समुद्र आसा लागीं आनी समुद्राच्या वाऱ्यान समज ते पडले आनी पण कोणी तर मेलो हाका जबाबदार कोण? करमलगडार पयर फाटीं एक रूख पण कितले डॅमेज जाली जाल्यार हे रूख रोयतना प्रॉपर प्लॅनिंग म्हणटा तें ना, मिशन आसा पूण विजन ना। हे फाल्यां साकण पडटले रूख आनी हाका मागीर कितें जाल्यार जबाबदार कोण? सरकार हाची जबाबदारी घेतलो आनी फाल्यां समज ही हायवे एक्सटेन्शना वयता तेन्ना रोड कटींग झाड कटींग करपाक तांकां परत फॉरेस्टा कडेन परमिशन घेवचें पडलें आनी दिलें ना जाल्यार ते तशें उरतले, मागीर तो रोड पेंडींग उरलो। एक वाटेन फॉरेस्ट आडयता, एक वाटेन NGO आडयतात, झाडां पण लोक मरपाचे मरतात, तरी आसतना हे रस्त्याक तेंकून झाड रोयतात। इतली कुमुदाची जमीन आसा, सरकारी जमीन आसा, थंय कित्याक रोयना? पळय हांव तेच म्हणटा, ही जमीन इतली पडंग पडली आसा कारण ह्या इतली तेंकोन हे खरें रोवप न्ही, कित्याक हे तूं कितले अपघाती जावंक शकता हे, म्हणून ते दुसरी जी जमीन जी आसा न्ही पडंग पडल्या थंय व्हरून रोवपाचें रूख। मिशन आसा पूण विजन ना अशें एक आमचे माजी पंच हांणी सांगलें। हो हायवे नंबर 66 आतां 4 लेन जाता आनी ताका पयर सरकारान म्हळ्यार ऑथॉरिटीन हाडून पळय सगळी रस्त्या सायडीन झाड रोयल्यात। आयज तुमी पळयतात की झाडां पडून लोकांच्यो गाडयो डॅमेज, झाडां पडून कोण मेले आनी आतां झाडां मारतले म्हळ्यार फॉरेस्टार परमिशन दिना, फॉरेस्टारान परमिशन दिल्यार NGO आडयतात आनी हाका लागून रस्त्या सायडीची झाडां मारपाक प्रॉब्लेम जाता। तरी आसतना पयर सरकार ऑथॉरिटी जी आसा तांणी हाडून रस्त्याच्या सायडीक भरपूर झाडां रोयल्यात आनी कोट्यांनी रुपया खर्च केला आनी पावस कमी पडिल्ल्यान आतां ही झाडां मरपाकूच लागल्यात। एक वचन बुश कटींग नांवान फॉरेस्टान वचून फॉरेस्टाची झाडां निवळ करतात, सगळे फॉरेस्टाची झाडां मारून सामकी चकचकी जाल्ल्यान शिकारी भोंवपाक लागले आनीक जी जनावरां आसात ती खंय तरी वयर पडली, कारण शिकारी भोंवता म्हणटा जनावरां भिवन खंय तरी धांवतात आनी विचारल्यार बुश कटींग म्हणटात। बुश कटींग म्हणटा ती बारीक सादी झाड उरता ती मारप उरतात, पूण बरी बरी सुद्दां झाडां मारली बुश कटिंगाच्या नांवान। आनी आतां ही हायवेक तेंकून सायडीच्यान जी झाडां रोयल्यात ती झाडां व्हडल्या तरी समुद्राचो वारो बाकीच्या वाऱ्याक लागून रस्त्यार झाडां केन्नाय गाडयेर किंवा कोणाच्या तकलेर कोणी मरूंक शकतात। ताका लागून सरकारान ही झाडां रोयतना विचार करचो। प्लस कुमुलाची लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन पडिल्ली आसा ती आतां लोक खंयच्याकय खावपाक लागल्यात, थंय झाडां घालत आनी ती बी आंबो, पेरू, चिकू किंवा पणस असली जर झाडां घालत जाल्यार माकड, खेती आनी बाकी जनावरां आपली पोट करूंक शकतात आनी पर्यावरण बी सांबाळपाक शकता आनी आमची जी कुमुलाची जमीन आसा ती बी उरपाक शकता। ताका लागून सरकारान हाचे फुडें विचार करतना रस्त्यार तेकून झाडां रोवची न्ही म्हूण पब्लीक डिमांड करता। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।